JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. IIT आणि NIT ही दोन्ही कॉलेजी हाचे पयलीं गेली 15 वर्सां गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या कॅम्पसांत चालू आशिल्ली. पयलीं आयली NIT त्या नंतर आयली IIT. सगळे चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आशिल्लें ही दोन्ही कॉलेजां युनिवर्सिटी ज्यो आसात तांची कॉलेजां गोंयांत येवच्यो. आणि त्या प्रमाणे NIT आयली तें बरे तरेन जालें. आमचे घरचे जे आज पायलट जावन हांगा आसा ते सुद्दां ह्या कॉलेजींत शिकून पयले 10 पास जाले बाय गौरी NIT. आणि त्या नंतर आता NIT आमची उपळी ह्या भागात येयली. आणि प्रश्न आशिल्लो IITचो IIT हेची व्हडली जमीन आमचे कडेन एवेलेबल नाशिल्ली. आणि त्या खातीर प्रत्येक कडेन गेल्या नंतर लोक ताका ओपोज करताले कित्याक खूब मोठी जमीन ताका जाय. पूण जेन्ना प्रपोजल अशें आयलें की कमीत कमी जमीन जर तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांणी थंयच कित्याक करतली काय म्हणून. आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन 1963-64 ही सबंद जमीन त्या वेळार जर एअरपोर्टा खातीर एक्वायर केल्ली. त्यानंतर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पस ह्या जमनीत जालो आणि तो 1968 ते काम चालू जावन 1971 त्याची इनॉग्रेशन जालें. आणि ह्या हातूंत 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन तांकां दिवंक शकता अशें टेक्निकल एज्युकेशन बोर्ड आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन डिसायड केलें. जेन्ना ही न्यूज म्हाका कळ्ळी तेन्ना हांवें सांगलें ह्या इतल्या एरियेंत जर ते करूंक शकता जाल्यार नक्कीच ही जी IIT इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसां चलता आमचे सगळे जी कंडिशन आसा आमचे बांदोडा पंचायतीचे आसा, आमचे थंय कटमगाळ आसा, त्यानंतर आमचे धनगर समाज आसा, त्यानंतर आमच्या कटमगाळीची लॉजां आसा, धाजण समाज आसा. हांकां सगळ्यांक सांबाळून जर ते गोश्टी जर जाता आसत जाल्यार ताका सुदीन ढवळीकराचो पाठिंबा आसा. आणि त्या प्रमाणे आज हे सगळे 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीत हे IIT मुखार जावपाक जाय अशें दिसता म्हाका. ती जातली की ना हें हांव सांगूंक शकना, कारण प्रत्येकाच्या मनात वेगवेगळे विचार आसता. गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो आसा तांणी आज लेटर दिलां की आमकां मान्य आसा म्हणून. पूण मान्य जरी असलें फुडले सोपस्कार पूर्ण करता आसतना तांणी योग्य रितीन गांवचे सगळे गांवपण लक्षांत घेवन सगळे मुखार वचचे. आणि ताका आमी आमचे सगळे कॅबिनेटाचो परमिशन आसतलें, मुख्यमंत्र्याचें परमिशन आसतलें, त्या खातीरूच हें सगळें जाल्लें आसा. आणि बरे तरेन सगळ्यांनी ह्यो गोश्टी जर केल्यो आमच्या गांवाक एक वेगळेपण आणि मोठें नांव आमच्या वर्ल्ड नकाशार वचलें. जशें आतां IIT बॉम्बे, IIT दिल्ली, IIT मद्रास अशें म्हणटात तशें IIT गोवा बांदोरा म्हणून येतलें. आमचें हें नांव जें आसा तें वर्ल्ड नकाशाचेर. सो फार्मागुडी एड्युकेशन हब जातले. डेफिनेटली एड्युकेशन हब आसात तो. आणि तातूंत पडटलो आणि आसाय बी IIT अजून आसाय बी जवळ जवळ 8 बिल्डिंगो IITच्यो आसा. त्या शिवाय हॉस्टेलां आसात. पूण आनी मुखार जवळ जवळ 15-16 बिल्डिंगो येतल्यो. आणि ताचें श्रेय हें गांवकऱ्यांक आसतलें अशें म्हाका दिसता. मतदारसंघाकूय आसतलें आणि गांवच्या लोकांक आसतलें. इम्पॉर्टंट हें गांवच्या लोकांक आसतलें आणि तें खरें श्रेय आसा अशें म्हाका दिसता. खंयचीं भुरगीं येवं, गोंयचीं भुरगीं शिकूं, आमचीं भुरगीं शिकूं, पूण ही जी खरें मोठेपण ह्या हातूंत आमकां मेळटलें. The voice for Goy.